सरकारान एक हे काडलें सर्क्युलर डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन 27/05/2025 एसेंब्लीन एक इश्यू घेतलो की बायफर्केशन ऑफ हाऊस नंबर जावचो. म्हणल्यार कितें, समज कोणाचें घर आसा तेजो हाऊस नंबर 123, ताका इधर तर एक तर 123A दिवचो किंवा 123B दिवचो. आनी ताका खुबशी अशी गोश्टी आशिल्ली की हो सर्क्युलर आशिल्लो. हो सर्क्युलरान जेन्ना सांगिल्लें की तेतून इवन हे केला, मेन्शन केला की कितें कितें लागता तें. आनी जेन्ना एक मनीस पंचायतीन वता ही फायल दिवपाक तेन्ना फायल दितना ताका हजारो क्वेशनां विचारले गेल्ले वता की तुजो हो पेपर हाड, तुजो तो पेपर हाड, तुजो हें हाड, तुजो तें हाड, तुजे सगळे खूब कितें गोश्टी मागता. पूण आयज जे सर्क्युलराचेर आसा त्यो सिंपल गोश्टी आसा. तेतून पार्टिशन did ना, तेतून आनी कसले म्युटेशन did ना, कांय ना. फक्त फॉर्म नंबर 114 दी म्हणटा आनी तेजें सोल्युशन आसा, तेजेर बरयला. एक तर अशें दिसता की पंचायत सेक्रेटरीक हेजेर आपोवन एज्युकेट करपाची गरज आसा, तांकां आपोवन तांकां समजावपाची गरज आसा ह्या सर्कुला बद्दल आनी एक सिम्प्लिफाय करपाची गरज आसा. आयज तांकांच खबर ना, ते कोण तरी ऑक्युपन्सी मागता, कोण आनी कसलो डॉक्युमेंट मागता. अरे हो सर्कुलर जेन्ना तुमकां दिला तो सर्कुलर वाचा आनी तांकां सिम्प्लिफायड वे. आयज बारीक समाजाचो लोक तो आमचो, तो पावटी पडटा. आनी ह्या सर्कुलरान सांगलें की विथीन 15 डेज ही कामां जावपा जाय. विथीन 15 डेजा भितर 2 आयतार येता, कितें उलोवपा जायना एसेंब्लीन येवन की 15 दिसां भितर हें काम जावपा जाय. 15 दिसां भितर घराचो नंबरूय कसो पडटलो, 15 दिसां भितर तुका लायटीचेय बील कशें मेळटलें आनी उदकाचेय मिटर कसो लागतलो. जेन्ना हाऊस नंबर लागतलो तेन्ना पंचायतीक खंय तरी टॅक्स बेनिफीट मेळटलें. हाऊस नंबर जेन्ना लागतलो तेन्ना इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आनी वॉटर डिपार्टमेंटाक खंय तरी पयशे इन्कम येतलो. आयज जेन्ना इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान वॉटर डिपार्टमेंटान वता तेन्ना विचारतात बाबा ह्या नंबराचे आमी दिवपाक शकनात, खूब कडेन जाला. सो इवन जेई एई हेंकां ह्या सर्क्युलराचे बद्दल इन्फॉर्मेशन दिवपाची गरज आसा किंवा एक खंय तरी वर्कशॉप घ्या सेक्रेटरीक आनी जेईक, तांकां सिम्प्लिफाय करपाक.